बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कार्मेलित याजकांचे नावे मोगसो नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याची 3 तारीख. आज आम्ही दोघा अपोस्तलांचे फेस्त संभ्रमता. ते जाऊन आसात सा फिलिप आणि सा जाकोब. सांगतच आयसो दीस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, म्हणजे प्रेसाक पत्रिकोद्यमाक आजच्या स्वातंत्र्यचो दिवस. पहिले या दोघा सांता विशयंत आम्ही मोठ्यान समजूया आणि उपरांत आईचे दिससो वांजेल वाचून त्याचेर आम्ही नियाळ करूया. सान फिलिपसो मायगांव बेतसायदा. सुरविल्ल्या अपोस्तलांपैकी तो एकलो आणि नतानायलाक जेजू सरशी हाडूंकू तो कारण जालो. आपणाक मेत्सिया मेळुल्लोचो आपलो संतोसो आपल्या इष्टा नतानायला संगी वांटून घेवच्याक फिलिप ताचे लागी गेलो आणि ताका जेजू सरशी हाडून आयलो. चरित्रेकारांप्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या येण्या उपरांत फिलिप आपल्या अंकवार दुवा सांगता एशिया मायनराक सुवार्थ परगटूंक गेलो. आतांच्या टर्की हांगसरच्या हायरापोलिसांत ताका कुटसावन मार्तीर मेलो म्हूण सांगतात आणि थंयसर ताचो फोंड आसा म्हणून आर्किओलॉजिस्ट सांगतात. ते फिलिपा विशयंत. जाकोब, ताका जाकोब धाकटो म्हणटात. तो सांजूद ताद्देयुसाचो भाव. तो आमच्या सोम्याचो मावशे भाव म्हणलें जेराल चिंताप आसा. ताची आवय क्लेओफसाची मोरी अंकवार मोरयेची बहीण जावन आसली. सैबान मोगाळ, देवोत आणि तपस्वी व्यक्ती जावन आसल्या जाकोबाक नितिवंत म्हूण वळखताले. जेरुसलेमांतलो पयलो बिस्पुतो ताच्या माया मोगाच्या करण्यांनी टेम्पलांतय आनी जुदेवांच्या पुरातन रिवाजीतय ताकाच्या मोगांत आनी हेरोदीच्या दगदवन वेळा ताणे दाखयल्ल्या शांत सोसणिकायेंत तो वाडला. जाकोबान बरयल्लीं पत्रां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात. मोठव्यान आयच्या दोगां सांता विशयंत आमी समजून घेतले. आता आयच्या दिसाचो वांजेल वाचून नियाळ आमी करया. सांजुबाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 14 वळी 14 पर्यंत. त्यावेळी जेजून थॉमासाक जाप दिली, हांवूंच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मोरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. तुम्ही म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखतात, पण ह्या फुडार ताका तुम्ही वळखतात आणि ताका तुम्ही पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ
हांव तुमचे सांगता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणूं येत? हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा हें तूं सतमानी नाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजेच तकीनच हांव उलयना. बापूच म्हजे सोबें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सतमाना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पूण हीं सतमाना. सतत हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सतमानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताच्याकी वर्ती कामां करतलो. कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां. बापाची महिमा पुता मोरिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, कामाक एप्लाय करता आसतना प्रत्येक जावन व्हड व्हड कंपनीनी थंयसर एक डिपार्टमेंट आसा, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट म्हूण, ऑर डिपार्टमेंट, HR डिपार्टमेंट म्हणटात ताका. व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत जायते डिपार्टमेंट आसा. दाखल्याक फायनान्स डिपार्टमेंट, मेंटेनन्स डिपार्टमेंट, तशेंच HR, ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट. आनी खंयच्या व्यक्तीक विंसिजे खंयचो व्यक्ती खंयच्या कामाक फिट्ट म्हणून ते पळयतात. आनी जे कामाक कोण पुरा एप्लिकेशन घालतात, अर्ज्यो घालतात, त्यो सकड अर्ज्यो तांचे मुखांत्र पाशार जातात, विंचोवन करची तांणी. आनी एक काम आसा जाल्यार हजारांनी थंयसर अर्ज्यो असतात. आनी ह्या सकड अर्जां पैकी, एप्लिकेशनां पैकी तुजी एप्लिकेशन चड उंच जाल्ल्या शिवाय तुका काम मेळना. जावं पुरो तुवें जोडलेले मार्क्स, जावं पुरो तुका आसचे एक्सपिरियन्स, जावं पुरो तुजी तालेंतां, हें सकड तुवें शायन जावंक जाय. उरिल्ल्या सकडांच्याकी तूं उंच जावंक जाय, नातर काम मेळचें बारीच कश्टांचें. उरिल्ल्या एप्लिकेशन घाल्ल्या व्यक्ती सांगता तुवें निजाकी झुजोचें पडटा. आनी हे सकड प्रोसेस जावन तुका काम मेळ्ळें जाल्यार तूं निजाकी भागी. कॉलेजीक सीट मेळटनाय अशें घडटा, विंचोवन आसता, मागीर वेटिंग लिस्टार नांव आसता, आनी उपरांत एक कॉलेज मेळ्ळी म्हळ्यार निजाकी संतोश भोगता. आतां कित्याक हांव हें सांगतें आसा, आयच्या वांजलांत जेजून एक स्टेटमेंट केलें. कितें म्हणालो तो? म्हजे मोरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचूंक जायना. पळया, एका ऑफिसाक तुमी भेट दिवचे जाल्यार थंयसर आसच्या व्हडल्या मनशाक भेटच्या पयलें ताच्या PAक मेळचें पडटा. पर्सनल असिस्टंट वा ताचो सेक्रेटरी कोण आसा ताका भेटून उपरांत ताणें ओके ताका सोड म्हणून सांगलें जाल्यार मात्र आमकां त्या व्हडल्या मनशाक भेटोवंक जाता. सोड न्हू,
नांतर जायना. त्याच नमुनेर जेजू हांगा म्हणटा म्हजे मोरिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. HR डिपार्टमेंटान तुजें एप्लिकेशन पास केल्ल्या शिवाय तुका काम मेळना. पर्सनल असिस्टंटान तुका वच म्हूण सांगलेल्या शिवाय थंयसर आसच्या व्हडल्या मनशाक भेटोंक जायना. त्याच नमुनेर जेजू म्हणटा म्हजे मोरिफात म्हजे मुखांत्र गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. आनी अशें म्हणटाना जेजू एका रितीन गेटकीपरा भाशेन रावन आसचें आमच्या मोतीक पिंतूर दिसून येवंक पुरो, वा HR मॅनेजरा टायपार, वा सर्गींच्या बापाचो PA आसल्या टायपार, पर्सनल एसिस्टंट आसल्या टायपार. बारी स्ट्रिक्ट घमंडायेचो हात बांदून थंयसर रावला आनी आमी कशें आसाव, आमी कितें सकड केलां, आमची सगळी पाटली जिणी पळोवन ती तुकून मापून उपरांत आमी फिट्ट जाल्यार मात्र आमकां बापा सरशी वचोंक सोडचो मनीस कशें मोतीक पिंतूर येवंक पुरो. पूण मुखार भोवन निबडीनो, आज आमी फेस्त करच्या फिलिपाक पळया. फिलिपाक ताचें एप्लिकेशन पास जावना, वा तो हर एका संगतींनी परफेक्ट नातलो, 100% ताका मार्क्स मेळलेले नात, A+ केदाळय ताका मेळलेले ना. 5,000 लोकांक वाटच्या त्या एका वांजेलांत जेजू कशें ह्या इल्ल्या उंड्या आनी मासले मुखांत्र 5,000 लोकांक वाडतलो म्हूण ताका समजोवना. जेजू मेत्साया देवाचो पूत म्हूण ताका कळीत आसलें जाल्यार जेजूक आजाप कर्ण ह्या लोकांक वाडूंक जाता म्हूण ताका कळीत नातलें. आनी आयच्या वांजेलांतच पळया, जेजू म्हणटा हांवूंच वाट सत आनी जिवीत, आनी जे कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला म्हणटाना हो म्हणटा आमकां बापाक दाखय, आमकां तितलेंच पुरो, आमकां हेटी बापाक पळयल्यार पुरो. जेजू म्हणटा 3 वर्सां तूं म्हजे सांगत आसाय सायबा, आनी की तुवें बापाक पळोवनाय? जे कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. पळया, हांगासरी फेल जालो तो, थंय फेल जालो. आतां ह्या गणिता मुखांत्र आनी आयच्या सांता मुखांत्र आमकां कितें लिसांव? कितें म्हळ्यार HR डिपार्टमेंट मुखांत्र एप्लिकेशन पास जावन काम मेळजे जाल्ले बरी, आमी हांगा जेजूच्या कंपनीन कामाचे न्ही. आमी कितलें बरें जियेल्या, आमी कितें केलां, आमी कितले भाग्यवंत, कितले सांत, हें सकड पळोवन जेजून आमकां बापा सरशी एंट्री दिवची न्ही. ही एक कंपनी न्ही, ही एक फॅक्टरी न्ही, ही HR डिपार्टमेंट न्ही. पगार ही एक कुटुंब, एक फॅमिली. त्या देखून जेजू एका गेटकीपरा भाशेन रावच्या की आमचे जिवीत सकड व्हरून पळोवच्या की तो हात उसावन रावता. हात उसावन म्हळ्यार अशें वेंगूंक वेलकम करूंक तयार आसले बरी. घरांत प्रोग्राम चलतना, कार्य आसतना घरच्यो येजमान आनी येजमानी माटवाच्या त्या एंट्रन्सा कडेन, प्रवेशा कडेन रावन आसतात. कित्याक आयिल्ल्या सैऱ्यांक स्वागत करूंक, पयलें पानपड उदक दिवन स्वागत करचें आसलें, आनी आतां ते रिवाज आसा स्वागत करूंक. तशें मुगाळ भोवन निबडीनो
जेजू एका गेटकीपरा भशेन आमकां परीक्षा करणं चॅकअप करणं भितर धाडच्या की तो आमकां सदांच स्वागत करूंक तयार आसा. फ्लायटार वेताना थंयसर सेक्युरिटी चॅकअप आसा न्ही, ते पास जाल्यार मात्र तुका भितर वचोंक ना जाल्यार ना. हांगासर तशें न्ही. बगार जेजू सदांच आमकां स्वागत करूंक आसा. त्या देखून मुगाल भोवन आनी भयणीनो, जेजू म्हाका भितर सोडीत गी, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, म्हाका बोगसाणें आसा गी, म्हाका सर्ग आसा गी, जेजू निजाकी म्हजो मोग करता की, असले सकड दुबाव तुका दोसतात जाल्यार आयचो वांजेल तुज्या मोतीक उजवाड दिवंक जाय. बेश्टेंच खंयचेय एक योजन जावं पुरो काजार आसा, जावं पुरो एंगेजमेंट आसा, जावं पुरो घर बांदूंक सुरू करताय, जावं पुरो पोरगवाक पॉयंट करताय, जावं पुरो एका कामाक एप्लाय करताय, तेन्ना काजार जायत की ना, म्हाका त्या न्हवऱ्या वाटो जिवंक जातलें गी ना, काम मेळटलें गी ना, पॉयंट बरें जातलें गी ना, एक्सिडेंट जातलें जाल्यार काळें जातलें. असली दुबावाची चिंतना पयस दवर. जेजू म्हाका सर्गाक घेतलो गी ना, हे म्हजे पातक बक्षितलो गी ना, हांवें तशें केलां अशें केलां, म्हाका निजाकी बोगसणें आसा गी, हांवें तशें करूं ना, हांवें अशें करूं ना. असली सकड दुबावाची चिंतना पयस कर. कित्याक म्हळ्यार जेजू जावन आसा वाट. जेजू जावन आसा वाट. आनी ताचे वाटेन गेले हांव जाल्यार बापासर शिवेचें खंडीत. जर अस्कत आनी जिविताच्या परीक्षेनी आनी ताच्या सांगातच सासून फेल जाल्ल्या फिलिपाक आनी जाकोबाक ताणें सर्ग बसयला, सर्ग फावो केला, आनी आज आमी ताचें फेस्त संभ्रमतां जाल्यार म्हाका आनी तुका तो नेगार करचो गी, म्हाका आनी तुका एंट्री दिनासतना रावतलो गी? खंडीत ना, खंडीत ना. मोगळा जेजू, तूं जावन आसाय वाट. तुवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन चलोवंक आनी बापाच्या हाजीरपणांत प्रवेश घेवंक म्हाका तूं बेसांव, कृपा आनी आशिर्वाद दी. सर म्हजी कामां योजना तूं पोंताक पावय. तुजेर तुज्या काकुळतीचेर सदांच बरवसून जियोंक म्हजें तें असचें बें, म्हजें तें असो दुबाव, ना समजुनी ना सोंसणेकाय पयस करूंक म्हाका तूं आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. शब्द ना, उतर ना. तांच्या ताळाचो आवाज आयकून येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावता. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट तल्यां पासोत मागणे. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या दिना पासोत आमी तुका अर्गां दितां. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना
भावार्थान आनी पुरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरी केली. आज संवसाराच्या चराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानींनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यान यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वयेसांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या संद्यांक तूं सोंसणिकायेन बर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकारींनी लोकाच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास जोडूंक कश्टूच्या आनी बुकेन आसच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशांचो आदार लाबून दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांचे बुसवणे पिडेंत कश्टतल्यांक तुजी बुसावण लाबय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेंत कश्टतल्यांक सावकासाय दी. सांज उजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेंत कश्टतल्यांक विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर आव्रेयूस कर्मलेत, प्रस्तुत आफ्रिकेच्या टांझानियांत मिसांव वावर करता. फादर रिचर्ड डिसोजा कर्मलेत, अजय डिसोजा न्यूझीलंड टावन, मर्विक्स कारवार टावन आनी लिल्ली मोनिस बेंगलोर टावन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. ऑस्टिन आनी फ्लेवी लोबो दुबय टावन काजरी जिविताची 28 वर्सां संपयतात. बर्नर्ड पिरेरा आनी फ्लोरिन बॅप्टिस्ट बेळवाय टावन काजरी जिविताची 39 वर्सां संपयतात. मार्क आनी ट्रिझा पिरेरा न्यू दिल्ली टावन लग्न जिविताची 27 वर्सां संपयतात. नेल आनी जुडी पिंटो वासई मुंबय टावन काजरी जिविताची 26 वर्सां संपयतात. तशेंच जॉर्ज आनी लीना डिसोजा साकिनाका मुंबय टावन, लाझरस आनी रोजी नोरोन्ना कंजूर मार्ग मुंबय टावन, स्टॅनी आनी देवदीन लीना मोंतेरो मंजेश्वर कासरगोड टावन, बॅप्टिस्ट आनी देवदीन यूजिन लोबो ओमजूर टावन, देवदीन जॉस्टिस आनी रामोला पिंटो बेंगलोर टावन काजराचो दीस आचरण करतात. तुमकां सुमेस्तांक काजरी जिविताचे उल्हास, कंग्रॅच्युलेशन्स, शुभाशय आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. देवदीन जाल्ल्या
आमच्या बावार्थ्यांक सर्वेस पोरदेव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भवन आनी भयणीनो, कोवीड पिडा बरान वाडटी आसा. आमी हर एका ह्या आमच्या नियाळांत ह्या पिडेंत कश्टांतल्यान पासून मागतेले हांव तुमी तुमच्या मागण्यांत ह्या पिडेन वळवळतेल्यान पासून तांची जतन घेतल्यान पासून डाक्टर आनी वैजां पासून मागोवंक विसरूंचे न्हय. एकामेकाक आमी आदार दिवया, मागया आनी सुमेची काकूळट सदांच आमचेर आसूं दी म्हणून आशेवया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार वा वेळ करून धाडटात जाल्यार तुमी म्हाका तुमचें नांव आनी गांव WhatsApp करा. हांव तें चुकनासतना आदल्या दिसा रातीं धाडटां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.